नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमचें परत एकदां सगळ्यांचें स्वागत. इश्टानो, फोंडेंचें इलेक्शन रद्द जालें, म्हणजे बाय इलेक्शन रद्द जालें, पूण फोंडेंच्या इलेक्शनाची चर्चा थांबून थांबना आनी तातूंत आतां नव्या वादांची भर पडल्या. काँग्रेसचे LOP म्हणजे लिडर ऑफ ऑपोजिशन विधानसभेंतले युरी आलेमांव हाका जेन्ना पत्रकारांनी विचारलें की आतां इलेक्शन रद्द जालां, भाटीकार जिखता खंय तरी इलेक्शन जावना, ताका लागून सगळें सायडीक पडलां, पूण 2027 कितें, तो उमेदवार आसतलो काय कितें, ताजेर खंयच वेळ वगडाय नासतना युरी आलेमांव उलोवन गेलो की तो फक्त उमेदवार न्हय जाल्यार तो आमदारय आसतलो फोंडेचो फुडलो. सो हो जो स्टेटमेंट आसा तो तसो उत्स्फूर्तपणान युरी उलोवन गेलो, कारण वातावरणच अशें आशिल्लें की ताचे वयल्यान संमिश्र अश्यो प्रतिक्रिया आशिल्ल्यो जे इलेक्शन रद्द जालां ताचे वयल्यान. तातूंत राग आशिल्लो, तातूंत खतखत आशिल्ली, खंय तरी आमी लागीं पावल्ले पण आमकां खंय तरी आमच्या तोंडांतलो घास कोणें तरी काडून घेतलो, अशे तरेची ती प्रतिक्रिया आशिल्ली आनी तो उलोवन गेलो. पूण ह्या प्रतिक्रियेचेर जी उपरांत प्रतिक्रिया आयली ती थोडीशी काँग्रेसीक चिंता करपा सारकी आसा. ती प्रतिक्रिया आशिल्ली राजेश वेरेकाराची. राजेश वेरेकाराक जेन्ना विचारलें की युरी आलेमांव म्हणटा की फुडलो आमदार आनी उमेदवार हो केतन भाटीकार, तुजी प्रतिक्रिया कितें, जाल्यार राजेशान थोडोसो आपलो आवाज चडयत आनी थोडोसो संतप्त आपली भावना दाखयत ताणें सांगलें की उमेदवारीचेर आपलो थंय क्लेम आसा, आपणाक उमेदवारी आपूण मागतलो, कारण आपूण हांगा खुबशें काम केलां. आपूण हांगाच न्हय जाल्यार आनी जे आपणाक डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट म्हणून, म्हणजे कुशावती हो जो डिस्ट्रिक्ट तयार केला काँग्रेसीन, ताचे प्रेसिडेंट म्हणून राजेश वेरेकाराक तांणी थंय अपॉयंट केला आनी राजेश वेरेकार थंय कामूय करता. ताचें म्हणणें आनी 5-6 फोंड्या सयत आनी 5-6 मतदारसंघात आपलें नेटान काम चालू आसा आनी त्या पार्श्वभुमीचेर तिकीट फोंडेची आपणाक मेळपाक जाय. आतां हो सगळो जेन्ना एक वाद नव्यान सुरू जालो, तातूंत भाटीकाराची प्रतिक्रिया ही थोडीशी सौम्य आनी एक खंय तरी एक मॅच्युअर्ड प्रतिक्रिया अशी म्हणपाक आमच्यान जाता. ताणें सांगलें तिकीट कोणाकय मेळूं पूण आमी सगळे एकठांय रावन काम करपाक जाय. तिकीट आपणाकूच मेळटली अशें आपूण म्हणना, पूण जाका मेळटली ताजे फाटल्यान आमी सगळे उबे रावतले. राजेश वेरेकार थोडोसो नाराज आसा हें कळटा, पूण ह्या नाराजीचें कारण कितें किंवा हे नाराजीक जबाबदार कोण? आमकां जर विचारशा हे नाराजीक जबाबदार स्वता राजेश वेरेकार. कारण जेन्ना बाय इलेक्शन डिक्लेअर जालें तेन्ना राजेश वेरेकार होच कॅन्डिडेट अशे तरेची एक भावना फोंड्यांत आशिल्ली, म्हणजे काँग्रेसचो कॅन्डिडेट म्हणून. आनी जेन्ना पार्टीन राजेश वेरेकाराक विचारलें तेन्ना राजेश वेरेकारान थोडीशी गणितां आपली मांडली. ताणें थोडोसो वेव्हाराचो विचार केलो आनी ताणें सांगलें की फक्त 7-8 म्हयन्या खातीर आपूण इलेक्शन लडून फायदो कितें, तातूंत सगळे पयशे, तातूंत कश्ट सगळें आसा आनी आपणाक ह्या इतल्याच कमी पिरियडा खातीर आपणाक इलेक्शन लडोवपाचें ना, पार्टीक ताणें स्पश्ट सांगलें. आनी ह्या पार्श्वभुमीचेर पार्टीच्या मुखार एक प्रश्न निर्माण जालो की आतां कॅन्डिडेट कोण? फोंडेचें इलेक्शन लडोवपाक ही गजाल तशी सोंपी न्हय. रवीची लेगसी आनी ती लेगसी फुडें व्हरपा खातीर ताजो चलो जेन्ना BJPचो उमेदवार म्हणून इलेक्शन लडयता तेन्ना त्याच ताकदीचो आनी त्याच थोडीशी एक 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 करेज आशिल्लो असो उमेदवार काँग्रेसीक जाय आशिल्लो. राजेश वेरेकार आसा म्हणटकच काँग्रेस तशी आपूण एक वेगळ्या हातून आशिल्ली, कम्फर्टेबल पोजिशनान आशिल्ली. पूण राजेश वेरेकारान जेन्ना पार्टीच्या लिडरांक सांगलें की आपूण इलेक्शन लडोवचो ना, तुमी कोण तरी दुसरो पळया, तेन्ना काँग्रेसच्या लिडरांची धांवधांव जाली. स्वता अमीत पाटकार, युरी आलेमांव हे थंय भोंवताले, ते उमेदवार सोदताले आनी त्याच काळांत जेन्ना केतन भाटीकाराची थोडीशी राजकीय एक अस्थिरता ताच्या हातून निर्माण जाली तेन्ना तो काँग्रेसी कडेन येवपाची तांणी तयारी दाखयली. आनी तीच संदी साधून काँग्रेसच्या लिडरांनी केतन भाटीकाराक काँग्रेसीन हाडलो आनी शेवटाक ताका तिकेटय दिली. आतां त्या तिकेट दिवपा वयल्यानय तिका खुबश्या जाणांनी केल्या की केतन भाटीकार काल मेरेन MGP नाशिल्लो, उपरांत तो आनी बाकीचे खंय तरी ट्राय करतालो आनी आतां तो काँग्रेसीन आयला, हें कितें असो तो प्रश्न आशिल्लो. पूण शेवटाक एक म्हण आसा,
बुट्ट्याक खंय काडयेचो आदार, आनी तो काडयेचो आदार दिलो केतन भाटीकारान काँग्रेसीक. हातूंत केतन भाटीकाराचो स्वताचो एक स्वार्थ आशिल्लोच, पूण काँग्रेसच्या लिडरांची किंवा काँग्रेस पक्षाची जी अपरिहार्यता आसा, अपरिहार्यता जाका आमी म्हणटा इनएविटेबिलिटी, सो त्या हातूंत तांणी केतन भाटीकाराचें नांव निश्चित केलें आनी राजेश वेरेकाराक बस चुकली. राजेश वेरेकारान एक जें ब्लंडर केलें स्वता, ताचो सद्या राजेश वेरेकार बळी ठरपाक लागला हें आतां स्पश्टपणान दिसपाक लागलां. राजेश वेरेकार जर ठामपणान तेय परिस्थितीन जर ताणें फोंडेचें बाय इलेक्शन लडयल्लें, म्हणजे ताणें जर उमेदवार म्हणून जर तो फुडें गेल्लो जाल्यार 27 दुसऱ्या उमेदवाराचो प्रश्नूच येवचो नाशिल्लो. पूण तो जेन्ना फाटीं सरलो तेन्ना खंय तरी पक्षाक दुसरो उमेदवार सोदचो पडलो. त्या उमेदवारान बऱ्या तरेन एक टक्कर तरी दिवपाचें एक ताणें थंय धाडस दाखयलें. तो उबो रावलो, ताणें बऱ्यापैकी प्रचारांत एक आघाडी घेतली. सगळे नेते ताच्या खातीर थंय फोंड्यांत काँग्रेसचे जमा जाले, कार्यकर्ते जमा जाले आनी प्रचाराची एक धूम धडाको जाका म्हणटा तो ताणें थंय उडोवन दिलो. BJPच्या इतल्या मोठ्या यंत्रणेच्या मुखार सगळे उबे रावले आनी ह्या सगळ्या संघर्शांत केतन भाटीकारान जो एक थोडोसो आपलो कॅरेक्टर दाखयलो, एक फायटींग स्पिरीट दाखयलें, तें तोखणाय करपा सारकें आशिल्लें. राजेश वेरेकारान स्वता जावन आपल्या पांयाचेर कुराड मारून घेतली अशें म्हणचें पडटलें. कारण जेन्ना गरज आशिल्ली तेन्ना तूं फुडें आयलो ना, दुसरो कोण तरी आयलो. आतां ताज्या खातीर वाट मोकळी करून दिता पक्षाचे नेते. युरिया रेमान स्पश्टपणान सांगलें की तिकीट ही केतन भाटीकाराक मेळटली आनी आमदारी तोच आसतलो. हाचे वयल्यान आतां फुडें राजकारण कशी एक दिशा घेता किंवा राजकारण कशे तरेन फुडें वता हें पळोवपाचें एक पळोवप इंट्रस्टींग आसतलें. पण खंय तरी एक गेल्लो तीर, म्हणजे बाणांतल्यान एकदां तीर सुटलो आनी तो गेलो काय तो खंय परत येना, तशें राजेश वेरेकाराच्या बाबतींत जालां. लिडर म्हणून तो पक्षाचो ह्या फुडें आसतलो. कुशावती डिस्ट्रिक्टाचो एक प्रेसिडेंट म्हणून तो कार्यरत आसतलो. 5-6 मतदारसंघाची जबाबदारी ताजेर आसा. तो ती जबाबदारी बरे तरेन पार पाडटा. पण आपणाक उमेदवारी फोंडेची मेळपाकच जाय हो आग्रह ह्या फुडें तो धरपाक शकचो ना. ही काळ्या दगडावरची रेख जाका आमी म्हणटा तशी आसतली. केतन भाटीकार हो राजकीय दृश्ट्या कसो हें आतां हो प्रश्न आतां कोण विचारूंक शकचो ना, कारण ताणें ऑलरेडी इलेक्शन लडयलें. शेवटच्या मोमेंटाक इलेक्शन रद्द जालें हो भाग वेगळो, पूण ताणें आपलें मेटल सिद्ध केलां की तो एक फायटर. सो अशे तरेचें सगळें वातावरण सद्या फोंड्यांत तयार जालां. पूण हाजे वयल्यान पक्षांत म्हणजे काँग्रेस पक्षांत मात खंय तरी एक नव्या युद्धाक सुरवात जातली किंवा एक नव्या वादाक सुरवात जावपाची शक्यता आसा. आतां हो वाद पार्टीचे लिडर कशे तरेन हँडल करता आनी राजेश वेरेकाराची कशी समजुताय काडटा किंवा राजेश वेरेकाराचें नांव फुडें हाडून केतन भाटीकाराक कशें शांत करता हें आतां पळोवप उत्सुकतेचो विशय आसतलो. पण जर फाल्यां राजेश वेरेकार ह्या सगळ्या हातूंतल्यान तर नाराज जालो जाल्यार मात काँग्रेसची परिस्थिती थोडीशी थंय अडचणीची जावपाक शकता हें आतांच्यानच दिसपाक लागलां. पूण गजाली अजून जावच्यो आसा, घडच्यो आसा. आमी वाट पळोवया फोंड्यांत कितें जातली ताची. पण जें कितें घडटलें, जर राजकारण जालें जाल्यार तें तीव्र जातलें, कठीण जातलें आनी खंय तरी कोणाक बस चुकली आनी कोणी धांवता धांवता ट्रेन धरली, पकडली हें आमकां येवपी दिसांनी दिसतलें. खरें म्हणल्यार जेन्ना पक्षांत अशे तरेचे जे अंतर्गत काही एक वाद निर्माण जाता ते भितरल्या भितर सोडप आसता आनी भितरल्या भितर ते हँडल करप आसता. जाहीर स्टेटमेंट करप किंवा जाहीर रित्या ताजेर आपली मतां व्यक्त करप आनी खंय तरी नवे वाद तयार जावप ताका आनी थोडीशी खंय तरी एक ताका आमी फ्युअल म्हणटा तें पुरवप, ही गजाल खंयच्याय पक्षाक खातीर योग्य न्ही. जे शिस्तबद्ध कार्यकर्ते आसा, पक्षाचे नेते आसा आनी खास करून राजेश वेरेकार हो तसो पक्षांत खूब सिनियर लेवलाचेर आतां पावला. तो पक्षाचो वयल्या म्हणजे संघटनात्मक हाजेर तो खूब वयल्या पोजिशनाचेर आसा. प्लस आतां डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट जाल्ल्या कारणान ताका खुबशे पावर्स ताजे कडेन आतां आयल्या, जो
काही कडेन वेटो पावर यूज करू शकता उमेदवारांच्या बाबतींत किंवा एखाद्या डिसिजनाच्या बाबतींत. इतले मेरेन पावर राजेश वेरेकारा कडेन आतां सद्या आयल्या. आतां तो आपला मेळ्ळे अधिकार किंवा आपल्या मेळ्ळी जी ताकद आसा ती कशी वापरतलो हें पळोवप इंट्रस्टींग आसतलें. इश्टानू आमी हांगा थारया. जर आमचे विचार तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आणि आमचो ईस्ट गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली तुमची मतां ही कमेंट बॉक्सांत मांडात, घालात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.